आवय म्हजी आवय उदारपणाची आवय आवय म्हजी आवय उदारपणाची आवय. सप्टेंबराचे 8 तारीख सायबिणीच्या तशेंच आनाचोय जल्माचो दीस आनी देखून तिणें चिंतलें. एका शॉपिंग सायटीर एक सुंदर ड्रेस पडलेल्या उपरांत ती तो विस्तीत घेवंक पयशे सांबाळटाली. तेन्ना तिची धूव लिझा स्कॉलाक सावन घारा येता. आमी म्हज्या स्कॉलान म्युझिक क्लब सुरू करतात. म्हाका गिटार शिकूंक जाय. पूण टिचरीन सांगलां एक गिटाराची गरज आहा. मामी तूं म्हाका घेवन दितली न्हय गिटार? आना आपल्या धुवेच्या दोळ्यांत म्युझिक शिकपाची आस देगता आनी रोखडीच हातीन आसलोल्या विस्तिदाच्या पयशांचेर तिची नदर वयता. वाव, खूब सोबीत. मामी तूं हो ड्रेस घेताय? आनाक एक नवो विस्तीद जावन आसलो ताच्या काळजाची खुशालकाय. पूण तिच्या धुवेचें सोंपण ताच्या वोन व्हड आसलें. लिझा, बाय लिझा, अशें भायर यो. पळय हांवें तुका कितें हाडलां. कितें हाडलां मम्मी? मामी हें गिटार म्हजें पासत? बाय, तुका जाय आसलें न्ही. पूण मामी तुजो नवो ड्रेस. हे गिटार म्हज्या ड्रेसावन चड सोबीत. तुजी खुशालकाय म्हजी खुशालकाय. थँक्यू मम्मी. एक उदारपणाची आवय आपल्या काळजांत आनी मोगान दिता. ती आपली खुशालकाय सॅक्रिफीस करून आपल्या भुरग्यांची सपनां पुराय करता.